sebagai tiga yang mendukung बाबाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे सर्वेस्पर तुमचे सोबे असो. प्रितीच्या भाव भयणीनो, देवाचे कृपेन भरलेलो दीस तुमकां आवडटा. देवान आपली खेरीत येवजून आपल्या पुता जेजू बोरपी मनशां सोबे शांती पावयली. ही येवजण म्हणल्यार आपल्या मोगाच्या पुता वरवीं ताच्या पुरसाचे भेटे आनी समर्पणी उद्देशीन मोगाचो करार मनशां तांय स्थापलो. आयज रोशन आनी जेनिस देवाच्या मोगाची येवजण जेजूच्या उत्तम मोगाचे भेटी वरवीं ओळखून एकामेका सोबे अणभवलेलो मोग काळजां मनाचे तशेंच कुडीच्या एकवटा उद्देशीन विस्वाशीपणान जिवूंक जेजूच्या सांगाताक मोगाचो करार नितीकाळी स्थापूंक तांचो वांगडो. हो मोगाचो करार जिवूंक तांकां देवाची कृपा मागताना ती दोगांय अदीक सोंसणीक समजीक आनी एकामेकाक खालती आनी भोगसण्याची जावं ह्या बलिदानां जेजू वरवीं बापाक आमची मागणी उबारुया. आणि मोगाळ बाबा भयणीनो, ही सुरवातेची कल्पना आमच्या मनात धरून आज रोशन आणि जेनिस हो लग्न संस्कार समारंभ ह्या देव मंदिरांत एकठांय जाले. तांच्या लग्नी जिविताचेर देवाचो आशिर्वाद बेसावा मागुया. तांचो कुटुंब नाझारेच्या कुटुंबा सारको करून ह्या पवित्र दिसान तांचे पासून मागुया. आयच्या दिसा आमच्या दर प्रांतांत देव आपोवण्या सुवातेर आमी समरभता. हे लग्नी जिवीत जावन आसा आमकां देवाचे एक आपोवणी. ते पवित्रतायेन तांच्यांनी जिवन तांचे आख्खे जिवीत ह्या दिसान बापाक सोबत दवरया. आनी आमकां सगळ्यांक बळाबरी जावं पातकां मागून बरोबर म्हणया. हांव पातकी आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनाचे दोन कणां विचारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायती मागतां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासून मागीर सदांच अपराध करी. आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना. स्वर पदवेदार देव आमची काकूट करून आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सस्नाच्या जिविताक पावूंक
आदीपासून सगळी बरोबर या महिमा देवाक उत्सवी आणि शांती सर्वेश्वर देवाक सुखीच्या स्वर्ग देवा आम्ही तुका नमस्कार करतो आम्ही तुका दिवसा तुझ्या वैभवाक असो आम्ही तुका वंदना सुन्याचे सुख्रिस्ता बापाचे ज्ञास तुका सुन्या देवा देवाचे शेळी तू संसाराचे काम करताय आमची काबूल कर तू बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणी ऐकून घे कित्याक पवित्र आत्म्या सांगली देवा बापाचे महिमे जेजू क्रिस्ता एकलोच पवी एकलोच ईश्वर एकलोच परमेश्वर आमेन. प्रार्थना या वेळार रोशन आणि जेनिसा पासत मागया तांचो नवो बराबो देवाच्या आदी पळोवया. सर्वेस्परा आमच्या मोगाळ बाबा आमची मागणी गोयेन आयकून घे. रोशन आणि जेनिस तुझ्या भुरग्यांचेर तुझे कृपेचो पावस घाल. तुझे वेदी मुखार ती लोकनाथ एकवटात तशीच एकामेकाच्या प्रिती मोगान तांकां धीर कर. आमच्या सोम्या तुझ्या पुता वरवीं तो बरो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी रासो चलयता सासणाच्या ससना. इस्राएल प्रवाद्याच्या पुस्तकावेले वाचन. सोरीसपोर मेळटा तेन्ना ताका सोदून काड. तो लागीं आसा तेन्ना ताका उलोवप. खोट्या मनशान आपली वाट सांगची आनी वायट मनशान आपली चिंतना सोडची. ताणें सोरेस्पोराशी परतून येवचें आनी तो ताची दया करतलो. ताणें आमच्या देवाशी येवचें कित्याक तो तांकां भरपूर बक्षणे दितलो. कित्याक म्हजी चिंतना तुमची चिंतना न्हय आनी म्हज्यो वाटो तुमच्यो वाटो न्हय म्हणटा सोरेस्पोर. जितले मळो तितले परस उंच आसा तितल्यो म्हज्यो वाटो तुमच्या वाटां परस आनी म्हजी चिंतना तुमच्या चिंतना परस उंच आसा. देवाचें आयकलें. त्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावून आपणाक उलो मारतल्या सोमेस्तांक सोरेस्पोर सदां लागींच आसा. आनी एकदां म्हणुया. आपणाक उलो मारतल्या सोमेस्तांक सोरेस्पोर सदां लागींच आसा. दिसान दीस तुका दिनवासता आनी खांबो नासतना तुज्या नांवाची स्तुती करता. सोरेस्पोर कितलो थोर आनी व्हडली गो ताच्या थोरायेचो ठाव घेवन वचो. जबाब आपणाक उलो मारतल्या सोमेस्तांक सोरेस्पोर सदां लागींच आसा. सोरेस्पोर कितलो कोलवालो आनी माई मोगाचो ताचो राग स्वट करून सोडटा तसोच न्हय. तो एकदम मोगाळ. सोमेस्तांक सोरेस्पोर कितलो बरो सगळ्या आपणा रोजाक तितल्या माई मोगाचो. जबाब आपणाक उलो मारतल्या सोमेस्तांक सोरेस्पोर सदां लागींच आसा. सोरेस्पोराच्यो वाटो सगळ्योच प्रमाणीकपणाच्यो आनी सगळ्यो ताच्यो करण्यो मोगाच्यो. आपणाक उलो मारतल्या सोमेस्तांक खऱ्या मनान उलो मारता तांकां सोरेस्पोर सदां लागींच आसा. जबाब आपणाक उलो मारतल्या सोमेस्तांक सोरेस्पोर सदां लागींच आसा. बागयोन पावलो फिलिप्पराक बरयलेले चिटी वेले वाचप. भावा भयणी हांव मरून तो जिवो आसूं सदांच आनी अदीक करून आतां सगळ्या बोलान क्रिस्ताक म्हजे कुडीन मोहिमा मेळटली. खरेंच म्हाका जिवीत म्हणल्यार क्रिस्त आनी मरण म्हणल्यार फायदो. अशें आसतना जिवन म्हज्यान अदीक फायद्याचें काम करून जाता जाल्यार हांवें कितें विचून काडचें हें म्हाका समजना. दोनी वाटांनी हांव अडोन वेता. एके वाटेन बेगीन हें जिवीत सोंपोवन क्रिस्ताशी आसूं हांव आशेतां आनी हें एकदम बरें.
पूण दुसरे वाटेन हांव अजून जिवो उरून तुमचे पासत अदीक गरजेचें. कितेंय जावं, जेजूच्या शिवर्तमाना प्रमाणें जियेयात. देवाचें उतर. देवाचे उदोरकार. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. जुवावा परमणी जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. जेजून आपल्या शिसांक म्हळें, जसो बापान म्हजो मोग केला तसो हांवें तुमचो केला. म्हज्या मोगान रावात. हांवें म्हज्या बापाच्या आज्ञा सांबाळल्या आनी ताच्या मोगान हांव आसा. तशेंच तुमी म्हज्यो आज्ञा सांबाळच्या जाल्यार म्हज्या मोगान रावतल्या. म्हजी खुशालकाय तुमचे सगळे आसचे खातीर आनी तुमची खुशालकाय पूर्ण जावचे पासत तुमकां ह्यो वस्तू सांगल्यात. म्हजी आज्ञा ही, हांवें तुमचो मोग केला तसोच तुमी एकामेकाचो करात. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हें. मोगाळ बाबा भयणीनो आनी अपूर्बायेच्या रोशेन आनी जेनीस, आयज खेरीत खुशालकायेचो दीस तुमच्या जिवितांत. लग्न संस्कार जोडून हे फिरगोजेन तुमी दोगांय एकठांय जाल्यात. आनी आयच्या वाचपांचेर नियाळ करतना आनी तुमचो हो लग्नाचो समारंभ मनान धरून ल्हानसो नियाळ तुमच्या दोळ्या मुखार दवरता. तुमच्या लग्नी जिविताक फायद्याक पडटलो. कांय वर्सां फाटीं 2 तरणाटी म्हाका मेळ्ळीं. दोगांय मोगान आसून आनी तांकां हांव वळखतालो. जेन्ना मोगान आसुनी जायतीं सपनां येवजोड्यो तांच्यो आसतल्यो. कशे भाशेन आमचें घर आमी बांदपाचें, कशे भाशेन आमच्या घराची इंटिरियर डिजायन आसूंक जाय, हें सगळें लग्न जावचे पयलीं तांच्यांनी थारायलें. सदांच खंय एकामेकाक फोन करून एकामेका कडेन उलोवन जायतो वेळ सारतालीं. एकामेकाक खंय जायतो वेळ दितालीं. जावं दनपारां सकाळीं रातचो फोनाचेर खंय दोगांय उलयतालीं. एकामेकाक भेटतालीं तेन्ना खंय दोगांय मोगाच्यो खबरो उलयतालीं. जेन्ना तांच्या कुटुंबाचेर हांव नदर मारतालो, दोगांय भाग्यवान कुटुंबांतलीं. तांच्या कुटुंबांत तेच मागणे रोजार सदांच आसताले. आनी हो मागण्याचो गूण खंय तांच्या आवय बापायन तांच्या काळजांत ल्हानूच आसतना घातलेलो. आनी देव बिरातीच्या घराब्यांत वाडलोली देखून मागणें करून खंय आपणाचो दीस आपणाचें जिवीत खंय सारतालीं. अशी मोगान जायतीं वर्सां जाल्ल्या उपरांत दोगांयनी कुयतीच्यो केलो लग्न जावपाक. आनी दोगांयनी कुयतीच्यो केल्या उपरांत तांचो लग्नाचो समारंभ जालो. दोगांय लग्न जालीं. खुशाल ती खंय लग्नी जिवितांत आसुली. पूण जेन्ना हे लग्न ती जाली तेन्ना भुरग्यांचे देणे खंय तांकां खबर जाली. घरकार खंय बरे नोकरेक लागलो. बरे नोकरेक लागून दुडू घरांत आयले. आनी घरांत खंय इल्ली शांती खंय उणी जायत गेली. पयलीं मोगान आसतना बरी जियेतालीं.
पूण जेन्ना लग्न जालें भुरगीं बाळ आयलीं पयशे घराब्यांत आयले इल्लो इल्लो खंय कुटुंबांतलो मोग उणो जायत गेलो. कितें जालें काय तांच्या कुटुंबांत पयले सुवातेर भावा भयणीनो जेन्ना मोगान आसुनी दोगांय एकामेका कडेन खंय वरांची वरां उलयतालीं. पूण आतां जेन्ना लग्न जालीं तेन्ना तितलें दोगांय मदें खंय कम्युनिकेशन उलोवप जायनासलें. कितें जालें काय घरकार खंय कामाक वेतालो आनी कामाक वेतालो देखून रातच्या वेळार घरा कडेन येवंक मातसो उशीर जातालो. घरकार येता म्हटल्यार भुरगीं दुसरी आसतली फॅमिलीची वांगडी न्हिदोन पडटालीं. बायलूय खंय काम करून कासार जावन न्हिदतालीं आनी हाका लागून दोगांयकूय खंय एकामेका कडेन उलोवपाक वेळ नासलो. लग्न जावच्या पयलीं दोगांयकूय बरीं एकामेकाक समजतालीं, एकामेका कडेन मोगाच्यो खबरो उलयतालीं. पूण आतां जेन्ना लग्न जालीं कम्युनिकेशन उलोवप मातशें उणें जालें आनी उलोवप उणें जाल्या उपरांत जायतो गैरसमज खंय तांच्या लग्नीक जिवितांत भितर सरलो आनी गैरसमजाक लागून जायतीं झगडीं झुजां खंय ह्या शांतीच्या कुटुंबांत घडूंक लागलीं. मोगाळ रोशन आनी जेनिस पयलो संदेश तुमच्या लग्नीक जिवितांत जेन्ना तुमी लग्न जावन मुखार आयल्यात तेन्ना ऑलवेज कम्युनिकेट वीथ वन एनदर. तुमच्या लग्नीक जिवितांत सदांच उक्तेपणी कितें आसा तें एकामेकाक सांगात. कितलोय वेळ जावं कसलोय गैरसमज जालो कितें वयर सकयल जालें जेन्ना एकामेका कडेन उलयतात एकामेकाक सांगतात तेन्ना जायते मिसअंडरस्टँडींग क्लियर जाता. हाका लागून पयलें तुमच्या लग्नीक जिवितांत एकामेका कडेन उलोवपाचो प्रयत्न करात. दुसरे सुवातेर जेन्ना हीं घोव बायलां लग्न जालीं भुरग्यांचे देणे तांकां खबर जाली. भुरगीं वाडत व्हडलीं जायत रावलीं आनी व्हडलीं जातालीं तेन्ना दोगांय मदें मोग उणो जातालो कसो दिसलो. कसो मोग उणो जालो काय ताची जी घरकान्न आसली भुरग्याक खंय संवसारी मोग दिताली. भुरग्याक अमक्यो वस्तू जाय म्हटल्यो मामी खंय अमक्योच वस्तू ताका हाडून दिताली. दोगांय खंय पयलीं बरीं मोगाची सपनां तांच्यांनी सपनल्लीं. आमचें घर अशें आसूंक जाय. लग्न जाल्या उपरांत पळयात आमी तेच भाशेन जशी आतां मोग करता तेच भाशेन मुखारूय आमी तेच भाशेन एकामेकाचो मोग करूंक जाय अशें खंय तांच्यांनी थारायलें. पूण लग्न जालें भुरगीं वाडलीं मोगाचेर खंय विसर पडलो. आतां बायलेन कितें म्हटल्यार खंय घोव फट करून चाडवतालो. बायलेन कितें म्हणलें जाल्यार घोवान कितें म्हणलें जाल्यार बायल खंय चाडवताली आनी अशे तरेन खंय गैरसमज जावन एकामेकाक तोंडाक तोंड जावन तांचे मदेकांत आसलो खंय मोग उणो जायत गेलो. घरांत खंय दुसरी ताची घोवाची मामी डॅडी आसली जेन्ना तांचे ती कितें तांकां सांगताली तेन्ना बायलेच्यान खंय तांचें आयकूंक जायनासलें. रोखडेंच तोंडाक तोंड खंय जातालें आनी अशें जावन तांचे मदेकांत जी मोगाची ऊब आसली ती मोगाची ऊब खंय उणी जायत गेली. मोगाळ रोशन आनी जेनिस तुमचो नवो कुटूंब तुमी घडोवंक वेता. तुमचो नवो कुटूंब मोगाचे बुनयादीर तुमी बांदूंक जाय. हो जो मोग लायक ही मोगाची जी भासावणी तुमी आज एकामेकाक दितोल्या ती सदांच बरोबरयान तुमी तुमच्या जिवितांत सांबाळूंक गरज. आनी हाका लागून आयच्या शुभ वर्तमानांत जेजू ही मोगाची आज्ञा आमकां दिवन म्हणटा हांवें तुमचो मोग केलो तसोच तुमी एकामेकाचो करात. जेजूचो मोग आमकां खुर्सार दिश्टी पडटा. जेजून आपले दोनूय हात खुर्सार विस्तारले आनी म्हणलें इतलो हांव तुमचो मोग करता आनी आमकां सगल्यांक आपणाचे मोगाचे वेगेक एकठांयली. आज तुमी ही मोगाची गांठ बांदूंक वेतात तेन्ना हे सदांच तुमचे लग्नीक जिवीत हे मोगाचे गांठी तुमी
बांदून दवरूंक जाय आनी अशें जेन्ना तुमी तुमचे नवो घराबो मोगाची गांठीन बांदतल्यात तेन्ना तुमचो कुटूंब नाजारेच्या कुटुंबा सारको पवित्र जावन पावतलो. तिसरी गोष्ट जी ह्या कुटुंबान जाली ती म्हळ्यार लग्न जावच्या पयलीं दोगांय एकामेका बरोबर हांगा थंयसर भोंवतालीं, एकामेका सांगाता वेळ सांगतालीं, एकामेका लागीं उलयतालीं, एकामेकाक कितें आसा जाल्यार ओपनली सांगतालीं, एकामेकाक समजतालीं. पूण आतां जेन्ना लग्न जालीं दोगांयचें भोंवप एकामेका बरोबर भोंवप उणें जालें. एकामेका सरशी आसली समजीकाय उणी जाली. घोवान कितें म्हणलें जाल्यार बायल खंय रोखडीच रागार जाताली, बायलेन कितें म्हळ्यार घोवूय रागार जातालो, तोंडाक तोंड जातालें आनी तांचे मदेकात जी अंडरस्टँडींग आसली ती उणी जाली. मोगान आसतना दोगांय एकामेकाक बरे भाशेन अंडरस्टँड जातालीं. तिसरे सुवातेर मोगाळ रोशन आनी जेनिस अंडरस्टँडींग वो समजीकाय ओदीक गरजेची. दुबावना लग्नीक जिविताची वाट वयर सकयल जातलेच, पूण जेन्ना वयर सकयल जातले तेन्ना जेन्ना एकामेकाक समजतले एकामेकाक आमी अंडरस्टँड जातले तेन्ना तुमचे मदेकात जी मिसअंडरस्टँडींग आसली ती जायती क्लॅरिफाय जायत येतली आनी जो मोग आसा तो तुमच्या लग्नीक जिवितान मोग चडटलो आनी वाडटलो. आयच्या पयल्या वाचपांत इस्रायल प्रवादी आमकां उगडास करून म्हणटा जेन्ना हे इस्रायल पोरचेक बॅबिलोनिया शारांतली भायर काडलेली निर्वाशी कशी थंयसर ती आसली आनी जेन्ना तांकां पालिस्तान ह्या शारांत हाडलेली तेन्ना ही पोरसां पळयता, इस्रायल पोरसां पळयता थंयसर तांचें देव मंदीर आसलें, तें देव मंदीर नाटाक केलेलें, डिस्ट्रॉय जालेलें, एके भाशेन झूज जावन हें देव मंदीर मोडलेलें आनी हे पोरचेक आतां देव मंदीर नासलें आनी हाका लागून आमी पळयता ही पोरसां गुणगुणटा. हांगासर जर देव मंदीर ना जाल्यार हांगासर सर्वेस्कर देव खंयचो आसतलो, कित्याक त्या काळार ह्या लोकांचो समज आसलो जंयसर देव मंदीर आसता तेन्ना थंयसरूच देव हाजीर आसता. पूण ड्युटरो आयजाया इस्रायल प्रवाद्याचो दुसरो भाग हे पोरचेक उगडास करून म्हणटा देव सगल्या वेळार जिविताच्या ल्हान ल्हान घडींनी आमचे बरोबर आसता. तुमच्या जिवितान देव तुमचे बरोबर सदांच आसा. ल्हान ल्हान वस्तूंनी देवाची आसली तुमच्या लग्नीक जिवितान भोगूंक पावत. फुडें रोशन तुवें व्हडलें कितें करपाची गरज ना. केन्नाय जेन्ना तुमचे मदेकात झगडी जातली, जेन्ना केन्नाय तुमचे मदेकात गैरसमज जातलो, जेन्ना तुमचे मदेकात एकामेकाचो राग तुमी घेवन रावतले तेन्ना 3 उतरां तुमी तुमच्या लग्नीक जिवितान सदांच एकामेकाक म्हणूंक जाय. आनी आमचो पाप सान फ्रांसीस आमकां उगडास करून म्हणटा ही 3 उतरां म्हणटा ती लर्न टू से थँक्यू. जेन्ना तूं जेनिसाक थँक्यू म्हणटलें, जेन्ना जेनीस तुका ल्हानशी बारीकशी कोरणी करतलें, जेन्ना तूं जेनिसाक थँक्यू म्हणटलें वो जेन्ना जेनीस तुका थँक्यू म्हणटलें तेन्ना तुमचे मदेकात मोग वाडटलो चडटलो. दुसरी वस्त बाब साहेब आमकां म्हणूंक सांगता ती म्हळ्यार लर्न टू से प्लीज ओ मे आय. जेन्ना असली ल्हानवी खावटी उतरां मे आय ओ प्लीज असली जेन्ना उतरां म्हणटा आमच्या लग्नीक जिवितान आमी वापरता तेन्ना म्हणटा बाब साहेब तुमचे मदेकात म्हणटा मोग ओदीक वाडटलो. तुमचे कुटूंब म्हणटा नाजरेच्या कुटुंबा सारकें जावन पावतलो. आनी तिसरी वस्त बाब साहेब आमकां म्हणूंक आपयता ती म्हणटा लर्न टू से सॉरी. जायते फावटी एकामेकाची मिस्टेक आसतना झगडी जातली, जेन्ना आमी एकामेकाक सॉरी म्हणटले, एकामेकाचें बोगसणें तुमी मागतले तेन्ना तुमचें लग्नीक जिवीत साकार जातलें, तुमचो कुटूंब नाजरेच्या कुटुंबा सारको जातलो. आयच्या दुसऱ्या वाचपान
भाग्यवान पावलू फिलिपकारांक बरोवन उगडास करून म्हणटा शुभ वर्तमान परगट करपाचें म्हणटा म्हाका तो एक कायदो आनी हें शुभ वर्तमान म्हणटा हांव सगळ्या लोकांक परगट करता पूण एके वाटेन म्हजो कायदो म्हणटा शुभ वर्तमान परगट करपाचो जाल्यार दुसरे वाटेन म्हाका जेजू चडशी वचूंक आपोवणी आसा भोवकाळ रोशन आनी जेनिस आयज आमच्या दोन प्रांतांत आमी देव आपोवण्याचो आयतार समरता आनी देव आपोवणी खूंय उत्पन्न जातात काय देव आपोवणी जावं पाद्रीपणाक जावं मोडवाशी जिविताक आपोवणी कुटुंबांतल्यान उत्पन्न जातात जेन्ना कुटुंब भागिवंत देखीवंत आसता तेन्ना कुटुंबांतल्यान बरी बियां आमी रोपता तेन्ना बरी झाडां बरी फळां आमकां फावो जातात आज जेन्ना तुमी हो तुमचो नवो घराबो घडोवंक वेता तेन्ना तुमच्याय लोकनीक जिविताचेर आमी देवाचो आशिर्वाद मागता तुमचोय कुटुंब होच पवित्र जावचो म्हूण आमची मागणी ह्या मिसा बलिदानांतल्यान आमी बापाक उबारता आनी तुमचें लोकनीक जिवीत पवित्र नितळ निर्मळ जावन तुमचोय कुटुंब नाजरेच्या कुटुंबा सारको जावचो आमेन मोगाच्या इस्तानो पवित्र सभेच्या आनी हांगा जमा जाल्ले पोरचे मुखार सर्वेस्परान तुमच्या मोगार आपलो शिक्को मारून कीर कोनशाक तुमी ह्या देव मंदिरांत आयल्यात ह्या तुमच्या मोगार क्रिस्त भरपूर आपलो आशिर्वाद घालता बाप्तिस्मान ताणें तुमकां पवित्र केल्यात आनी आतां एकामेकाक मरोपुर्यान विस्वाशी रावून आनी लग्नाचे सगळे कायदे पाळून ह्या किरीत संस्कारान तो तुमकां देण्यांनी भरता आनी गोठाय फावो करता ह्या पासो तुमचें मन समजून घेवच्याक पवित्र सभेवची हांव तुमकां विचारता रोशन आनी जेनिस कोणेच कॉल करीनासतना पुणाक खोशयेन आनी सगळ्या मनान लग्न जावन तुमी हांगा आयल्यात तुमच्या लग्नाच्या सगळ्या जिवितांत एकामेकाचो मोग करून आनी एकामेकाक मानान लेखून तुमी तयार आसात देवाच्या हातांतली कशी भुरगीं बाळां मोगान घेवून आनी क्रिस्ताच्या आनी ताचे पवित्र सभेच्या नेमा प्रमाणे तांकां ल्हान व्हड करूंक तुमी तयार आसात लग्नाचो एक बोट जोडून तुमची खोशी देखून एकामेकाचो उस्वाद धरात आनी देवा मुखार आनी ताचे पवित्र सभेवचेर तुमची मोगलां उचारात हांव रोशन तुकाच्या म्हजी पती तेका सुखान कशें करता पिडेन कशें भलायकी तुजो तुका विश्वासी रावता आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करता आनी तुका महान लेखलो पास करता हांव जेनिस तुका म्हजो पती घेता सुखान कशें करता पिडेन कशें भलायकी तुका विश्वासी रावतली आनी सगळे म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतली आनी मानान लेखतली तुमी पवित्र सभेवचेर एकामेकाक दिल्या ती मोगलां
सर्वेस्भर आपल्या दयापणान हे करूं आनी तुमकां आपल्या आशिर्वादान भरूं जे देवान जोडला हे मनशान दवरले. ह्यो मुदयो तुमच्या मोगाची आनी विस्वासाची खुणामण तुमी एकामेकाक घेवंक येतात. तांचेर सर्वेस्भर आपलो आशिर्वाद घालून आमेन. ज्याने तुझ्या भावाची आणि विश्वासाची पुन्हा ही बुद्धी तुका दिता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे. रोशन माझ्या मोगाची आणि विश्वासपणाची पुन्हा ही बुद्धी तुका दिता बापाचे पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावे. मोगाळ बाबा म्हणून रोशन उबी रावया आनी ह्या वेळार कयांशी बामणी गोरसो वापरतात बापा मुखार दवरुया. आमच्या बाप साहेबाचे शिकवणे वरवीं याज्ञिकांनी आनी मोठमशांनी वावरताची सभा बांदतना पयलो आपलोच वावाड ओपन करून अशी करचे वावरताची वाट उजळावन मागतना आपलो नवो बळागो सगळ्या गरजांनी गोश्टांनी आनी अडचण्यांनी वावरताचो नमुनो करून बापाचो आदार तांकां आनी पवित्र सभेच्या वडिलांक मागुया. आमचे गरजेन विचून काडलेल्या राजकीय फुडाऱ्यांनी खरे सेवे चाकरेचे मन आपणावन पोरचेक दिल्लें आस्वासन विश्वासीपणान सांबाळून पोरचेक खरी सुटका शांती संस्कार आनी नीट फर्मावूंक मागतना रोशन आनी जेनीस लोक
लोकनीक जिवितांत एकामेका सोवे जेजूक साक्षी दिवन विस्वाशीपणान जिवन बापाचो आदार तांकां आनी राजकी फुडाराक मागुया. क्रिस्ती भावा भयणीच्या लोकनीक जिवितांत फूट पडल्या. तांचे मदेकूच रागाची, दुबावाची आनी आपलेपणाची भावना निर्माण जावन ती कशी जाल्या. ह्या खूब बायलांनी वखसोण्यांचें मन आपणावन तांणी खरें संधान करूंक मागतना रोशन आनी जेनीस एकवट करतात तसली भावना पयसावन आनी खऱ्या एकवटान जिवन जेजूच्या नांवान बापा लागीं मागुया. एकामेकांचो भावार्थ, विस्वाशीपण, एकवट, समजिकाय, भोगसणें दिवप आनी घेवप तशेंच हेर बरेपण मोगातावन उपजता. मोग सगळें सोसूंक आनी भोगसूंक तयार. ही भागीवन पावलुची उतरां रोशन आनी जेनीस आपल्या लोकनीक जिवितांत जिवन तांकां बापाचो आदार मागुया. सर्वेस्वरा देवा, आमची मागणी बाबार्थान तुजे मुखार दवरल्या. रोशन आनी जेनिसाच्या लोकनीक जिविताचेर तुजो आशिर्वाद मार. क्रिस्त आमच्या संगा वरवीं ह्या वेळार आमचो बाबार्थ देवाचेर आमी उच्चारून बरोबर म्हणया. सोमाता देवा, स्वर्ग वेदार बाबा, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रचना आनी जेजू क्रिस्ताचे एकल्याच पुताक आमच्या आसूया. तो पवित्र आत्म्या वरवीं गुप्तीत सांबाळून आकार मारीत आमचो बरो पोस देता सुस्ते ताका मुंडो आनी सोरो. देवा बापान आपल्या एकल्याच पुताक आमचे खातीर भेटोवन आपलो उर्गणीक मोगाचो परार आमचे सगळे उक्तो करून थापलो. आपल्या जिविता आनी मरणा वरवीं होच मोग जेजून आमचे ताई तीर केलो. जो मोग रोशन आनी जेनीस हांणी अणभवला आनी ह्या फुडें गेरीत भाशेन कोदी कशी अणभवतल्यो. ह्या उर्या सोऱ्या वरवीं आपलो एकवट ती बापाक उबारता. Seat well.
म्हज्या भावगुणानो हे म्हज्या तुमचे बलिदान स्वर पदवेदार देवा बापाक मानता तसले सामून मागात. हे तुमच्या दादले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक तुमच्या न्यात्या पोळीचो विचार जावपाक सव्वीस पोळ मारून प्रितीच्या बापा संतोष करीत काळसान आमी तुका भोगता ती देणी दोळ्याळपणी मानून घे. लग्न संस्कारांत तुवें आमच्या बाबाक आनी भयणीक एकठायले तर तूंच तांचो खरो बापूय देखून तूंच तांकां सदां एक बुडलोली मुळपासान सांबाळ. हे आमी मागता तुज्या पुता जेसूचे नांवें. सर्वेस्वर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सोय आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी सर्वेस्पराक मागता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वयोशे आमी करूंक पावो. सर्वेस्परा पवित्र बाबा सर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व न्हय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमिया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो तुज्या देव सैमाक जेजू सवेन मनशाक वाटो दिवूंक येवजिल्ले तुवें आनी तांकां करून जेजू सांगाती तुजे मोहिमेचे दायची सुरगी देखून जेजूच्या मरणा आनी पुनः जिवन कोणा वरवीं एक नवो करार तुजे कोरचे लागीं स्थापलोय तुमच्या काळा काळी उतरावरती येवजण ही तुज्या मोगाची त्याच तुज्या उत्तम देण्याची दादल्या बायलेच्या लग्न संस्कारांत सुपळपणां तुवें आमकां दवरली असो लग्न संस्कारा वरवीं तुजे येवजणेचो आमकां उगडास येता आनी तुज्या उदार देण्याची काळजान आशा वाडटा देखून सगल्या दुता भक्ता सांगाती तुजे मोगाचे गिरकत निरंतरी एकाच ताळ्यान आमी गायता. बाबा परस पवित्र तू सगल्या पवित्र गुणाची सर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोखण आपलेच खोशेन खोस मरून संवेशाली ताणें उदो घेतलो तुका दिनवासून तो बुडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासो समोर करची. तेच करी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिनवासलो ही आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सोमेस घेयात आनी आदले पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणी करोराचे हे रगत पातकाचे भोगसळे मेळच्या तुमचे पासून आनी सोमेस मनशा पासून ते वारोतले हे म्हज्या उगडासा करात. Sophia Gesù,
जेसूच्या मरणाचो आनी पुनः जीवनपणाचो आमी भोवतीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काळज तुका समर्पिता. तुजे मुखार यो आनी तुजी सेवा करूंक आमकां भोवकेणे देखून आमी तुका दिवपासता आनी जेसूची कूड आनी रगत शिवतल्या आम्हा समेस्तां पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय करून आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्वरा आखे पृथ्वीचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बाबा, पलेमनेरी आमच्या गोळी बाबा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनः जीवनपणाचो परवसो धरून मेल्यान त्या सगळ्या आमच्या बाबा भयणीची काकूट कर. तांकां आनी तुजे शागोती मेल्या समेस्तांक तुजे परसळीक मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची देवेदी भोंवतणी एकठांय जाल्ल्या दर एका भाव भयणाची आनी अदीक करून आयज लग्न संस्कार समरुपतल्या रोशन आनी जेनिसाची दया कर म्हूण आमी मागता. आकबार मारयेक देवाचे बायल सांगाती, तिच्या पती भाग्यवंत सुसे, भाग्यवंत धर्मदूता, भाग्यवंत सुसेवाज, भाग्यवंत आशिष शावियर आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वाटली. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेसू वरवीं, त्याच जेसू सांगाता, त्याच जेसू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बाबा सर्वधन आनी वैभव तुका सासणाच्या सजना मोगाळ बाबा भयणीनो आनी मोगाळ रोशन आनी जेनिस, जेसून शिकयले मागणे म्हणटाना आमी तुमच्या आख्खे लोकनीक जिवीत जेसूच्या आदीन करता आनी तुमचो कुटुंब नाझरेच्या कुटुंबा सारको पवित्र मोगाळ दयाळ कर म्हूण आमी मागता. बरोबर जेसून शिकयले मागणे म्हणया, आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझे नाव मोगेसा, तुझे राय संकायो, तुझी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जाता. आमचो दिसपटो गिराय संसारी आनी आमी आमचेर चुकलोल्या मनशां तुशी आमची मात काबूस आनी आमकां डायणीन उडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवड. ह्या वेळार एकेरीत अकोल न्हवऱ्याचेर आशिर्वादाचे मागणे आमी करता आनी तांचो कुटुंब बापाच्या दिन करता. लग्नाच्या बेसान भितर सरून विदेशी आयिल्ल्या ह्या व्हंकलेक आनी न्हवऱ्याक जेसूच्या कुडी रोपलान बसून सदां एकवटलोली दवर म्हूण सर्वेस्वरा आमच्या देवा लागीं मागुया. पवित्र बाबा, मनशा तुज्या सारक्याचो रुजताना वेदांतलो आनी बायल करून तांकां रुजली. दादल्यान आनी बायलेन कुडीन आनी काळजान एक जावन मेदिल्लें काम संवसारांत शांती पावोवचें म्हूण तुवें थारायली. देवा, तुज्या मोगाची येवजण कळी करूंक तुवें तुजे पोरचे कडी केल्ल्या कराराचो उपकार पती पत्नीच्या मोगान दाखोवन दिलोय आनी क्रिस्ती संस्कार स्थापचो वेळ पावतोच तोच भावार्थाचो लग्ना समोर जेजू आनी पवित्र सभे मदीं जोडलेल्या लग्ना संबंदाचो उपकार जावचो म्हूण तुवें थिरायली. तो रोशन आनी जेनिस तुज्या भुरग्यांचे माये मोगान तुजो हात दवर म्हूण आमी मागता.
बाबा लग्न संस्काराच्या संबंधात आज ती भितर सरतात तर तुझ्या मोगाची देणी एकामेकाक दिवून आनी एका मनाची एका काळजाची जावन तूं सांचे मोने आसाय म्हूण एकामेकाक दाखोवन आपूण बांदून हाडलेले कुटूंब मेहनतीन ती सांबाळून आनी शिव वर्तमानाचे शिकवणे परमणे आपल्या भुरग्या बाळांक ल्हान व्हड करून तुझे सुर्गीच्या कुटुंबाचे वांगडी जावून ती तांकां तयार करूं हे तुझे तुवें जेनिसाक तुझ्या सुमा देण्यांनी भोव पोतणीचे आनी आवयचे आपले कायदे पाळून आपल्या कुटुंबाक आपले निर्मळ मोगाचे उमेद सांबाळून आनी आपल्या शेगुणांनी ते सोबून ह्या तुझ्या पुताक रोशनाचेर तुजो सुर्गीचो आशिर्वाद घाल विस्वाशी पोती तो जावं आनी खरो बापूय कसो आपल्या भुरग्यांची तो सतत घेवूं मोगाळ बाबा तुझे मुखार लग्न संस्कारांत एकवटलेल्या ह्या तुझ्या पवित्र जेवणांत वांटो घेवून ही तुजी भुरगीं ओतरेतात तशेंच ती एका दिसा सुर्गीच्या सुखांत एक कोणांत वांटो घेवून बाबू क्रिस्तांव आमच्या सगळ्या वरवीं सोम्याचे सुक्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या आवार्थाचेर दृश्ट घाल आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दी आनी तूं तिका एकवटान सांबाळ सची येता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासना सुम्याची शांती सदाकाळ तुमचे सगळे आसूं एकामेकाक मोगान शांती दिवया. ही देवाची शेली रोशन आनी जेनिसाच्या लग्नी जिविताचेर सुबा आशिर्वाद बेसावा घालतली आनी तांचो कुटुंब नासरेच्या कुटुंबा सारको पवित्र दवरतली ह्या शेलेच्या जेवणाक पयल्या ही सगळी आमी सुबागी गीत घेऊया नंबर 347 347 Pretty
तुझ्या बापा रोशन आनी जेनीस तुझ्या पुता आनी तुवेच्या लग्नाच्या दिसा संतोषान तुझ्या जेवणात आमी वांटो घेतला. ह्या दोनूय देण्यापाचो तुका दिनपासून विश्वासान आमी तुजे लागीं मागता. लग्न संस्कारान एक जाती ही आमची भावभयण सदां तुका एक बोडलोली रावू आनी आपल्या लग्न बेसांतल्यान तुजें नांव तुजो मोग मनशांक वळीत करूं. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. मुगाळ रोशन आनी जेनीस तुमकां दोगांयकूय पादिगाराच्या नांवान फादर मार्टिनाच्या नांवान म्हज्या नांवान परबी. तुमच्या लग्नीक जिविताचेर देवान आपलो आशिर्वाद घालचो, तुमचो कुटुंब पवित्र करचो हीच आमची मागणी तुमकां. शेवटाचो आशिर्वाद दिता. दर एका मागण्या उपरांत आमेन म्हूण जापाक सांगचो. आमचे तोत्र वागुया. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. सर पदवेदार देव आपल्या संतोषान तुमकां बरू आनी तुमची भुरगीं बाळां तुमचे इनाम जावं निर्मूळ. देवाचो एकलोच पूत सुखान तशें दुखान तुमची काकूट करूं आनी तुमकां आदार दिवं. देवाचो पवित्र आत्मो तुमची काळजां आपल्या प्रिती मोगान सदांच करूं आनी हांगा एकठांय जाल्यार तुम्हा समेस्तांचेर सर पदवेदार देवाचो बापाचो पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर दिवं आनी तुमचे समेत सदांकाळ आसूं. वचून याद मोगाची मनशां जावन तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार.